हाय गाइस, कैसे हैं? सुगनी जेली हाईली पीली उठोली आइस। हाँ लाना असतो ना, लाना असतो ना। मामी कोईट आलं सी, मामी कोईट असतो ना। माका बोर्डिंगा गेलो। ओके, सो बोर्डिंगा एक खिसाल ते समोता मगे लाईफ। आणि थँक्यू पहिले फादरा बोर्डिंग आलो ते फादर आणि ब्रदर्स आणि तसे मिळाले माशन आणि तिथे माशन सदां येताले, सदां येणार नाही संडेचे घरा कसं बोर्डिंग रिंगणा बोर्डिंग आलो। एक दीस किती झाले, एक दीस आमकां नांव येयले खूंय न्हंय कडेन। तुमी जाणा रिंगणा बोर्डिंग आमगे ऑपोजीट बोर्डिंग ऑपोजीट न्हंय आहा। ओके, तिचं माशें चलो न्हू सपोर्टा कोण रिवणा रावताय ती रिवणकार ती जाणी आसतली। ओके, सो आमकां नांव येयले। आमकां विका एक पुसांव 15 दिसां एक पुसांव वताले केन्ना न्हंय ते नांव। सो फादर्स ना ब्रादर आहलो, ब्रादरान वयली आमकां सगळ्या नांव। आनी आनी कोण ल्हान भुरग्यां चोय तांकां सेपरेट थोड्या उदकां न्हांवपाचे, आनी कोण व्हड भुरग्यां चोय ते दुसरे कडेन न्हांवताले। म्हणजे ते पंपा जाणा आसले, पंपा जाणा आसले चड उदक जो आसा थिंगा ते थिंग न्हांवताले। आनी कितें जालें, एकलो व्हडलो भुरगो तो म्हाका म्हणो लागलो आपूण एक दोन व्हडपा हांयें तुवें। ओके, दोन व्हडपा हांयें आनी तो म्हाका म्हणो लागलो यो हांव तुका थिंग वता व्हडपा कडेन, दोन व्हडपा कडेन। सो तेणें म्हाका पयलो ते दोन व्हडपा कडेन हेचे हाताचे घेवन वयलो थंय वयलो व्हडपा कडेन। आनी ती दोन व्हडपां चोय तेचे उपरावन भुरगे ओडी बी मारताले। आनी ते दोन व्हडपां न्हय हांव जाणारले, व्हडले भुरग्यां ते पोवं जाणारले। आनी धाकले भुरगे, धाकल्या भुरग्यांक थोड्या उदक आसा ती म्हणून थिंगा न्हांवपाचे तेमी। सो एणें म्हाका थिंग वयलो। सो तो पोंवपाक बीन बेस्ट सारको नंबर वन। ओके, आनी तेणें ते मोत गेलो, तो हातरान मोत गेलो, दोन हातोराय चोय तेजे मोत गेलो थंय बरें डीप उदक। आनी थिंगा न्हांवताले भुरगे, कोण व्हडले भुरगे न्हांवताले। सो ते म्हाका थिंग वयलो हांदाचे। आनी म्हगेलो पेस तेको जायना जालो, सुसू सुसू जायना जालो। ओके, तर तेणे तो म्हाका सोडलो थिंगाच आनी ते दोन व्हडपा मदें। आनी हांव दोन पुसां भितूर वचून, दोन पुसां भितूर वचून येयलो। तिसरे पुसां वयतालो भितर, तिसरे पुसां हांव नको पिसाल ते, पूण तिसरे पुसां वयता आसतना ब्रादरान म्हाका केंसां दवरतो उबालो। थँक्यू तुका ब्रदर, ब्रदर नॉयल, आज तूं फादर जाला, नॉयल फादर नॉयल फूल ब्रदर आहलो आमगेल्या बॉडी। सो तेणें म्हाका सालवार केलो, केंसां बरें जालें, केंस व्हडले आहलो म्हूण। आतां केंस आहाय एसो केंस आहलो आनी हांव सालवार जायना आहलो। सो ब्रदरान म्हाका हॅल्प केलें उबालो। सो हें म्हगेलें सेकेंड जिवीत, नाजाल्यार हांव तिसरे पुसा भितर गेल्लो, उदक बी पिलो, उदक बी भायर काडलें म्हगेलें। मागीर आनी मातशें म्हगे मोगाचें तापयतालें बी, पूण मोगूय जायत पयतालें म्हगे मातशें। सो हाडलें सगळी ती स्टोरी जाली। दोन तीन दिसांनी कितें मातशेन येयलें कंपाउंडा भितर सोडूंक लागलें। भुरग्यांनी माशेनां सांगिल्लें मारियो थिंग बुडटालो उदकांत, आनी हांव थिंगा आहलो। हांव माशें हांव इगोज कोण इतके आहलो आनी एक कंपाउंडा कोण येयलें माशेनां। आनी भुरग्यांक सांगिल्लें माशेनां म्हगेल्या अशें अशें मारियो जाल्लें, मारियो बुडटालो माशेनां। येन म्हगेल्या जा जा कोण आजयलें तूं, कोण गेलो वयलो काय म्हणजे गेलो काय मागलो थिंग सांगनासतना उदकांत। फादरा बरी येयलो, फादरान सगळें सांगिल्लें आम केन्ना 15 दिसांनी ओ एक विका वताय म्हण थिंग न्हांवपाक भुरग्यांक। फादरालें मिस्टेक ना, ब्रदरालें मिस्टेक ना, कोणाली मिस्टेक ना वचो। ओके, तो टायम येता, टायम येता। सो फादरान सोजमायलें माशेनां एसेशन जालें, माशेन जायतें रोडलें, जायतें रोडलें माशेन। कितें हांव सालवात जालो माशेन येतुल्लें रोडलें ते दीस जायतें रावलें, ते दीस जायते कूत रावलें, रात को रावलें, रात न्हू सॉरी। मागीर तीं वचपाक गेलीं पूण दोग जाणालीं, दार वचपाक गेलीं बस मेळना तेंकां वचून। माशेन आनी माली म्हाका रडोंक लागलें शेशन, बाबा सारको राव बरे भाशेन राव। ओके, कित्याक मायंड जिमेंता जिमे म्हणजे
माशेनाकच दिल्ले आमी चोवपाक. सो ऑफकोर्स आमी कितें जाता जाल्यार माशेनाचेर न्ही. सगळं मायंड माशेनाकी आसलोली आमक राखपाची. ओके माशेनान तिथे येताली आमी केन्ना, आनी फॅमिली येताली केन्ना म्हाका मेळ्ळा बोडिंगा बीन, कजन बी येतालो मामाचे हेड बीन, मामूय बीन केन्ना येताले मेळपाक. सो सो मातशें मागीर 7-10 वरांचे कितके गेलें वचपाक घरा सांग. सो बस नाही जाल्यो, बस नाही जावन लेट कितके बस मेळ्ळी. सो ते मागीर केपसून मागीर कुंकोळ कितके गेलें, कुंकोळसून ते आंबेले चलोन गेलें राती को 9 कितके. बस नाही तुमी जाणा एक कुंकोळसून आंबेले ते बस आसनाय आनी काडूक राती कडेन ते मातशें 9:30 पावले ते फकत म्हाका लागून लेट जालें तेका. आयज तेन्ना हांव हे संवसारांत सांगता लास्टाक मातशें नांव आज तेन्ना देवान तेका सोदी राज फावत तशें तितिवाकूय आमगे माम सगळे आय ओके आमगे फॅमिली कोण आसा तेन्ना सोदी राज फावत करून मागीर ओके तितिवू म्हाका स्वता म्हणटालो तितीव उलोय रे तूं कांय उलयना मरे आयज तितीव ना म्हणगेलें हांव इतुलो उलयतां तो आयकतो ना आयज म्हणगेलें इतुलो उलयतां म्हणजे दाखयतालो उलोय जाय तोंडांतल्यान जाप काड म्हूण दाखला सणा केन्ना जाप काणा आसलो आतां इतुलो उलयता कोणाच्यान हाडपा जायना हांव इतू उलयता आज तिथे ना माशेन ना माम ना म्हणगेलें चोवपा हांव इतू उलयता तापयताले पूण म्हजे बऱ्या लागून तापयताले. सो हांव तेंका लागून बडे हांव एशें कोन्न जालें काय म्हाका दिसता. थँक्यू तुका सगळ्यांक म्हगे फॅमिलीक ओके मागीर तितिवाक चेतक आसताली चेतक केन्ना म्हाका वतालो चेतक आनी तशेंच माशेन आसतले हांव मदें बसतालो माशेन हाटलें आनी तिथे मदें हे मुखार चलयतालें हांव वयतालो हे उडकास वचपाना. मागीर कितें जालें ओके मागीर माशेन हांव मागीर बोटीचे बीन गेलो माशेन मातशें बोन्ना जालें बोन्ना आसलें आनी हांव बोटीचे आसतालें. मागीर हांव एक दीस ओके बोट गोंय येवपा आसली गोंय न्हू म्हणजे हांव एशिया वचपा आसले एशिया वचपा आसले. सो हांवें मॅरिस्टना आनी मोनिका बोटीचे बूक केलें म्हणजे कॅबिनार रावपाक म्हणजे 2-3 दीस क्रुजींग कितें करपाक तेंकां चोडली माय चोडली मॅरिस्टन मॅलकियर मॅरिकल सांगू ना तेतून आनी ही चोडली पूण चोय आयकाय कितें जालें तें म्हगे लायफां माशेन सात चड बोन मारले आनी आमी जेयतालीं रेस्टोरंटां बोटीची गोंय हारली बोट गोंय हारली आनी आमी जेयतालीं रेस्टोरंटां सगळीं मेन जेयतालीं तेन्ना फोन येयलो आनी हांव घार वचपाक आसना घार वचपाक आसना कित्याक तीं येयलीं आनी ऑलरेडी हांव कित्याक घार वचूं तीं ऑलरेडी घार येयलीं सो घार वचपाक आसना सो फोन येयलो कोण तरी फोन मारलो म्हणजे मोनिकाकू मायंड कितके मातशें एक्सपायर जावन भायर पड सगळ्यांक शॉक मातशें भायर पड आनी पडलें म्हूण हांव पावलो त्या दिसा गोंया बोट पावलो त्या दिसा सो हें मातशें म्हाका रावतालें मातशें म्हाका रावतालें गेलो घार गेलो सगळ्यांक सांगिल्लें मॅनेजमेंटाक सांगिल्लें हांव वयतां घरा म्हणजे वचोन येत न्हू मातशें ना चोयन येत न्हू वस म्हणो लागलो मागीर प्रॉब्लेम म्हणो लागलो तेणी धाडलो म्हाका मोनिका मॅरिशन मेळ्ळें क्रुजींग आसलो कॅन्सील केलें सगळीं गेलीं घरां लास्ट म्हाका मातशें ना गेलें मोळें चोवपाक मेळ्ळें जाल्यार म्हाका टिकेट काडून घार वचूंक पडटालें आनी केन्ना खंयचे दिसा जालो जाल्यार सो बोट गोंय पावलो ते दीस पूण ते दीस एक्सपायर जाले थँक्यू तुमकां थँक्यू जिजस थँक्यू मदर मेरी थँक्यू माशेन म्हाका सांबाळो म्हणून तितू माम सगळे म्हगे फॅमिली तुमकां लागून हांव बडी आयज एशें कोन्न आसतलो तशें म्हगे फॅमिली बायली मोनिका माय थँक्यू.
इमिडिएटली टाकली स्टोरी आणि जाय त्या स्टोरी स्लो स्लो समज मागे स्टोरी ओके चल बरें करून तुम्ही रावाय तुमचं मोगाचं मारिओ.